Nominations for both Lok Sabha and 3 by-polls closed on Thursday. The last day for withdrawals is on Monday, while the scrutiny will be held on Friday. Total numbers for Lok Sabha North seat are 4, while there are 6 nominations in South. 7 nominations were filed for Mapsa by-polls, 5 for Mandre and 6 in Shiroda. The South Goa collector gave details of nomination in his area. Watch the details. Just tell us the names. Names, okay. Sri Yemen D'Souza, he is substitute candidate for Indian National Congress. Sri Francisco Sardina, he is main candidate for Indian National Congress. Advocate Narendra Savaikar, he is main candidate for BJP. Sri Nilesh Cabral, he is substitute candidate for BJP. Sri Elvis Gomes, he is main candidate for Aam Aadmi Party. Dr. Kalidas Prakash Swaingankar, he has filed his nomination as candidate of Nish Goenkar Revolution Front. Srimati Rakhi Amit Nayak, she is main candidate from Shiv Sena Party. And Sri Mayur Khankonkar, he is an independent candidate. Congress has decided to field Babi Bakkar in Mandre by-polls against their former MLA Dayanand Sopte. Bakkar filed his nomination in the presence of opposition leader Babu Kavlekar, Poriye MLA Pratap Singh Rane, Ponda MLA Ravi Naik, Thivim MLA Nilkant Haralankar, former Union Minister Ramakant Khalap, former Minister Sangeeta Parab, former Perne MLA Jitendra Deshprabhu and others. काही प्रोजेक्ट ते फुडें व्हरपाची आज गरज आसा. एज्युकेटेड भुरगे जे आसात ताका थंय नोकऱ्यो मेळटले. दुसरी गोष्ट हेल्थ आसा येदे व्हडले बांदलेले. ह्या आमदारान कांयच प्रयत्न केले ना. कारण आदलो आमदार तो कांयच प्रयत्न केले ना तेणेन. तर तेतून कितल्योश्योच नोकऱ्यो तयार जातले असले फॉलोअप केले जाल्यार ते तेणेन केले ना. बेश्टो टायम वेस्ट केलो. हो टायम आमचो काँग्रेस पक्षच्या आदाराचेर हांव भरून काडपाचो प्रयत्न करतलो आनी सामान्य मनशांक न्याय मेळपाचें काम करतलो. आमी जिखतले. कशें योगदान तुमचें कितें आसतलें जिखपा खातीर? जिखपा खातीर योगदान लोकांचें बळ, लोकांच्या शक्तीचेर आमी निवडून येतले. दीस तर थोडे उरले. हरकत ना. इतलो लेट कित्याक करता? लोक आमच्या वांगडा आसा. तिकीट जरी जाहीर करपाक थोडोसो विलंब लागलो खरो, पूण पार्टीचें कार्य आसा आनी जे सगळे जो बाबीक तिकीट मेळ्ळे उपरांत सगळे बाकीचे इच्छुक उमेदवार आसले किंवा बाकीचे जे काँग्रेस कार्यकर्ते आसात ते सगळे एक संघ रावन काम करतात आनी सगळेच जे तिकीटीक सुद्दां दावेदार आसले ते एका परस एक तुल्यबळ अशे उमेदवार आसले कारणांनी थोडोसो उशीर जालो खरो, पूण आयज शेवटी बाबी बाक्कराक तिकीट मेळ्ळें आसा. तेंचें कार्य तशें आसा. गेले अनेक वर्सां काँग्रेस पार्टी कडेन एकनिश्ठ आसात, ते निश्ठावंत आसात. अनेक प्रकारची संकटां खुद्द लोकशाहीच्या समोर आज उभी जाल्ली आसात. भारतीय घटनेची पायमल्ली मोठ्या प्रमाणाचेर जायत आसा. मुस्कट डाबी विचारवंतांची, इंटेलिजंट लोकांची विचारवंतांची जायत आसा. ह्या सगळ्याचेर जर मात करतलो तर परत एकदा लोकराज्य निर्माण जावपाक जाय आणि ते लोकराज्याची स्थापना काँग्रेसच्या माध्यमातून जाऊ शकता. Former chairperson of Mapsa Municipal Council Ashish Shirodkar has decided to contest in Mapsa by-polls as an independent candidate. He has resigned as president of Mapsa Merchant Association to contest elections. Shirodkar came in a rickshaw to file his nomination. फर्म डिसिजन घेवपाक गेलो जाल्यार पयलें म्हणटा ते बाजारपेठ तशेंच पार्किंग वेवस्थाचेर लक्ष घालूंक जाय. त्याच्या भायर जो बस स्टँड जो पेंडींग आसा आनी येणारे जी आमची भुरग्यांची जी सुविधा जावंक जाय, एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशना खातीर जागे जाय, त्याच प्रमाणे ग्राउंड जाय, हे माझे पहिले फर्म 3 डिसिजन आसतले. पण सांगपाक इतलें दिसता की येणाऱ्या काळान जे इलेक्शन जातले हेतून एक तर जे पळोवपाक गेले जाल्यार दोनूय कॅन्डिडेट आसात ते आपल्या पद्धतीन जे सांगतात, प्रमुख पक्षांचे कॅन्डिडेट सांगतात आपल्या प्रमाणे की आपूण काम करून घेतलो. त्यांच्याकडे गेले 3.5 वर्सां सरकारूच आसलेले आणि ते करू शकले ना. त्यामुळे म्हाका दिसता की हांव इंडिपेंडंट ह्या नात्यान जिखलो
की म्हाका खंयचो पक्ष जो रुलिंगान आसा ताका सपोर्ट दिवपा खातीर जेन्ना हांव फुडें वयतलो तेन्ना ही म्हाजी 3 डिसिजनां तशीच बाकीची जी म्हापशाकारांक जाय ती कटआउट डिसिजनां पसून घेवची पडटली ती घेवंक जाय आनी म्हापशाक शिस्त हाडपाक जाय. Another independent candidate, Sudesh Hasutikar, filed nominations for MAPSA by-polls. पण आयज अशी म्हापशाची परिस्थिती अशी आसा की अनेक बाबतीत अनेक गोष्टींत आयज म्हापशा फाटी उरलेले आसा. सो उदरगती म्हटली तर आयज गार्डन किंवा रस्तो किंवा पार्किंग केली उदरगत जायना. म्हापशान अनेक तरेची समस्या आसा. ही समस्या सोडोवपा खातीर आयज आमी म्हणटात की सरकार 5 वर्सां आमी सरकार समस्या जायना तर सरकार चलोवपाकूच जाय किंवा आमदार करूंक जाय जाल्यार पयलीं म्हापशाकारान एकठांय जावंक जाय आनी म्हापशान पळोवंक जाय बाबा प्रतिनिधी कशी आसा कितें करता आनी कितें तरेन जातले. पण आयज ती परिस्थिती म्हापशान फक्त मतदार आनी मतदाराची बँक जाल्या खातीर आयज म्हापशाची डेव्हलपमेंट जावंक ना. ही आतां निवडणूक आसा पोटनिवडणूक त्या पोटनिवडणूक योग्य तो निर्णय घेवपाचो आनी जो सुदारणा करता ताकाच मतदान मारून ताका निवडून हाडपाचो ही म्हाजी म्हापशाकारांक अपेक्षा आसा. NCP is also in race to win MAPSA seat. NCP General Secretary Sanjay Bardey filed nominations for MAPSA by-polls in the presence of its president Jose Philip. BJPचो आणि काँग्रेसचो कॅन्डिडेट एकूच जाल्लो आसा. ताका लागून खरो उमेदवार तुमच्याकडे राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाचो संजय बर्डे तुमच्या समोर आसा. काँग्रेस पक्षाचो निर्णय कोणी घेतलो आयज त्यांच्याकडे आयज म्हापशा शहरान कॅन्डिडेट ना म्हण ताका लागून भारतीय जनता पार्टीचो त्यांनी एक तेंच्यांनी जो उश्टो म्हणटा तो मनीस काडून उडयलो आयज तो काँग्रेसीन घेतलेलो आसा. आणि हे नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचे जेन्ना एक वर्कर आहे काम करपी आहे आणि असले काम करपी मनीस तर आहे जाल्यार आनी तर आमी तर कॅन्डिडेट घालना जाल्यार हे आमचे हुंय चुकता अशें दिसता. Shiv Sena Vice President Raki Prabhu Desai Naik filed a nomination for Lok Sabha from South Goa. गोंयकाराची शिवसेना म्हणून आसा आनी गोंयकाराचे निगडीत जे प्रश्न आसा ते मुखार घेवन वचपा खातीर आसा आनी ताजे खातीर आयची जी गोंयांत जी परिस्थिती जर पळयली जाल्यार म्हाका दिसता शिवसेना ही गोंयच्या लोकां खातीर गोंयच्या लोकांक न्याय दिवपा खातीर एक भक्कम पर्याय जावन आसा. Mayur Kakonkar filed nomination for Lok Sabha election from South as an independent. There is a lot of problem for us we face actually and आमचे गोंय जे आसा हे सुंदर आनी सोबीत गोंय आनी हे गोंय राखपासाठी आमी आयज फुडें सरलेले आसा. AAP candidate Yogesh Kandeparkar filed nomination from Shiroda constituency. शिरोड्या सध्या जी परिस्थिती आसा ते एक म्हटल्यार काँग्रेसींतलो BJP गेला BJPंतलो काँग्रेसी आयला. थोड्या लोकांक सुभाष शिरोडकर जाय आशिल्लो पूण पार्टी नाका आनी थोड्या लोकांक काँग्रेस जाय आशिल्ली पूण म्हादेव नाका अशी परिस्थिती जाल्या. ह्या परिस्थितीचो फायदो म्हाका जातलो आनीक BJPचे पयलींचे म्हजे फ्रेंड्स आसा कार्यकर्ते आसात ते म्हजे फ्रेंड्स ताणें म्हाका एश्युरन्स दिला की आमी तुजे फाटल्यान रावतले म्हणून. Our reporters Sandeep Kamolkar from MAPSA, Tuekar from Margao.